की तुमच्या मतदारसंघात काम करपाची गरज आसा, खंय तरी तुमच्या मतदारसंघात जाय तशी कामां जावना. सो कशा तरेन ही कामां उरल्यात आनी कितें कितें कामां आसा? WRDची म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खूबशीं कामां पेंडींग आसा आनी स्पेशली रिलेटेड टू आमची रिटर्निंग हॉल आनी एक फिशींग आनी फिशरमॅनाक लागून पार्किंग स्पेस करपाक लागून उरलेली आसा. ऑलमोस्ट आमचे कांय ना म्हणल्यार 25 प्रपोजल WRDन आसा. मेन म्हणटा ते रिटर्निंग हॉलाचे भितर खुबशे इश्यूज आसा जे रिटर्निंग हॉलाचे एक स्प्रिंग आसा ती ब्युटिफिकेशन करपाची जी आमची लोवर जेटी म्हणटा पळय थंयसर आनी अशी सगळे विशय इश्यू आसा पळय ते थोडे पेंडींग आसा. बट ते मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिल्लेले आसा ते फास्ट ट्रॅकाचेर घालून ते म्हाका दिसता आतां क्लियर करतले. कित्याक जी आमची कामां उरल्या ती फक्त खंय तरी कलेक्टराच्या उरल्या आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर घेवपाचें आसा. पूण कितें इश्यू येता ही कामां उरपा खातीर? पळय कामां उरपाक लागून थंयसर आमकां मेन कितें इश्यू आसा तो NOCक लागून. कितें NOC जी आसा पळय ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी असल्या कारणान आमकां थंयसर म्युन्सिपालिटीची या गव्हर्मेंटाची कोणाची NOC घेवपाची जाल्यार तेज्या लागून ती कामां सगळी डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर घेवन ती क्लियर करपाचो हो आमच्या मिनिस्टरान म्हाका सांगिल्लें आसा. आनी चड करून फ्रायडे ती कलेक्टराक घेवन त्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर कामां कंप्लीट जातली आमची. थँक्यू.